लोकांनी एक लक्षात दवरलें की आज जो आमी हो अंडरपास करता that is only for emergency vehicles. Emergency vehicles म्हणल्यार normal vehicles can also pass, but it is designed and built for emergency vehicles. म्हणजे लोकांचो जीव वाचोवप हें पयलीं आमच्या तकलेन आसा आनी मागीर ताजे बरोबर ट्रॅफिकूय वतली. That is that is allowed. हो आमी एक रस्तो आसा पळय नॉर्मल पयलींचो, तो आमी बंद करना. आतां आमी ताच्या सायडीनूच तुवें पळयलां आसतलें की पयलींचो जो हें आसा तें आमी काडून म्हणजे बॉक्स टायप करून सारकी ती बसयतली भितर. सो सगळ्या जाणी हो ब्रीज पळय अंडरपास कसो आसा तसोच हो अंडरपास जातलो, पुणून ओन्ली फॉर एमर्जन्सी व्हेकल्स आमी हो पास केल्लो आसा. ताजी विड्थ मातशी कमी आसा. तो हांगच्यान जो रस्तो वतलो आतां तुमी पळयलें की हें आमी त्या खातीर वायडनींग करतात. आतां तो तेवटेन गेलो जाल्यार हाजेर लोड पडूंक शकता, लोक अशें डायवर्जन जावंक शकता. सो होय आमी रोड वायडन करता आनी हाजेर बॉक्स कलवट येतली की it will be a 4-way road कसो हांगच्यान. So people will be easily able to pass from there आनी फुडें वतली. आतांची हायट समज चड आसा, ट्रॅक्स will go up काय कशें कितें अरेंजमेंट आसता? ट्रॅक्स आमी वयर काडपाचो प्रपोजलूय आमी एग्जामीन करून पळयलो, but that is a very long process आनी व्हेरी कॉस्टली प्रोसेस. सो म्हणजे कोट्यांनी रुपया जाय आशिल्ले ताका आनी हांगच्यान फूल कुट्टाळे हाज्या पर्यंत तो फूल ट्रॅक वयर काडचो पडटा तांचो एलायनमेंट मेळपा खातीर. आमचें पुराय रेल्वे स्टेशन वयर काडचें पडटा. आतां पयलींच आमी जाणा की रेल्वे स्टेशनार इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचें आमी करून घेवपाक आमी शकले आनी तें केलें जाल्यार खूब चड खर्च जातालो आनी it is a long process. Railways आज तुमी पळयतात की इतले मोठ्या प्रमाणार काम चालू आसा की keeping the track closed for more than 8 दीस पसून तांकां खूब लॉस जाता. सो आमी ठरयलें की पयलीं आमकां तुमी हें दिया वेरबाय आमच्या लोकांचो पयलीं तरी जीव साल्वार जातलो आनी त्या खातीर हो एमर्जन्सी खातीर आमी हो अंडरपास केल्लो आसा. ताजे बाबतींत जेन्ना तुमी काम करता तेन्ना तुमी रोड वायडनींग करता म्हणटा हांगा झाडां बी आसा ताका म्हणजे तुमी कशें पळयता? Will these trees be cut काय कशें कितें? आमकां एक सगळ्यांनी एक लक्षांत दवरपाक की जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडप ही खूब गरजेची आसा. आतां तुमी पळयलें की आमी भायर हांगा चर्ची कडेन तो रोड वायडन केलो थंय कितले लोक एक्सिडंट जावन मेल्या हें तुमकां खबर आसा. म्हणजे आमचे एक भाव पसून एक दिलीप डोंगरीकर जो आमचो एक कलाकार आशिल्लो तो पसून तो एक्सपायर जालो आनी 2 जाण ते एक्सपायर जाले. सो जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा, ट्रॅफीक वाडटा, तशें तशें रोडूय वायडन जावप ही खूब गरजेचें आसता आनी त्या खातीर तो वायडनींग आमी तो रोड केला, हो रोड आमी वायडन केला. आतां बुटेबाट म्हणजे बुटेबाट तो फूल रोड जो मेस्तावाड्याचो बायपास आसा आमी पळयलें की थंय 3 कडेन बॉटलनॅक्स आसा. खाप्रेश्वर देवळा कडेन पयलें बॉटलनॅक, डेली थंय झगड्यो, मागीर ते आमट टीक म्हूण रेस्टॉरंट आसा थंय पयलें आमी डेली थंय झगड्यो जाता. सो ह्यो जावपा जायना, रोड वायडन जावपा जाय, वेवस्थीत नल्ला आसपा जाय, लोकांक इजिली वचपाक मेळपा जाय आनी कनेक्टिविटी बरी आसपा जाय. हाज्या खातीर हे 4-5 रोड आमी वायडन केल्ले आसा. सो हो डेवलपमेंट जाता आसतना खुबशे गोश्टी जाता. आतां तुमी पळयलें की हें झाड हांगा फाटल्यान आसा हें खूब व्हडलें झाड. आमी म्हाका दिसता 5 तरी इंजिनियर हाडून असो तरेन एलायनमेंट हो केला की ह्या झाडाक आमी प्रिजर्व करपाक सोदता. म्हणजे जंय पळय जाता थंय आमी प्रिजर्व करूंकूच जाय. ही झाडां जावपाक कितलो वेळ लागता आनी आज ती बरी सावळीय दिता. सो तें प्रिजर्व करप हें खूब गरजेचें आशिल्ल्यान आनी आमी तें झाड प्रिजर्व आमी 100% करता. ताज्या खातीर काल पसून एक्झिक्युटीव इंजिनियर येवन हांगा ताणें पळोवन गेलो, ताणें टोटल एलायनमेंट घेतलो आनी जंय जंय जाता एडजस्टमेंट करपाक मेळटा थंय तें एडजस्टमेंट करून ही झाडां जी आमची पयलींसून आसा ती आमी साल्वार करपा पयलीं. आतां थोड्या जाग्यार जंय जावंक शकत ना, रोड वाडटा आनी थंय आनी कांय ऑल्टरनेटीव ना जाल्यार ताका फर्स्ट प्रेफरन्स आमी करतात ट्रान्सप्लांट करून ती आनी खंय घालपा खातीर. म्हणजे एक झाड जावपा खातीर कितलींशींच वर्सां लागता. सो ती ट्रान्सप्लांट करपाक मेळटा जाल्यार आमी पयलीं पळयता आनी खंय ऑप्शनूच ना, ट्रान्सप्लांटूय करपाक मेळना जाल्यार मागीर cutting is the last option. पूण तें आमी लास्टाक हें करता. पूण पयलीं आतां these tree which is there ही दोनूय झाडां जीं आसा ही वास्को आमी सगळे एक इमोशनल एटॅचमेंट सगळ्यांचो जाता एका झाडा बरोबर. आनी मांगरांतले वता ते, बायणांतले वता ते, एअरपोर्टार खंयूय वता ते ह्या झाडांक तांणी पळोवन हें जाल्लें आसा. सो आमी इंजिनियरा कडेन उलोवन वेवस्थीत अलायनमेंट केला आनी ही दोनूय झाडां आमी कट करनासतना ताका बरें मेरिडियन करून आमी ताका प्रिजर्व करता. 40 वर्सां हांगा कांयच जावना. डायवर्जनान पसून लोक इतले हॅपी आसा म्हणजे तांकां कळ्ळें की कितें जालें, खंय जालें, खंय कितें जाता, कोण नाल्यार कोण आपली चिंता करपी हो सरकार आसा. आपले इतलीं वर्सां म्हणजे एक फायर हांगा उजो पेटिल्लो जाल्यार it would have been a disaster. आतां दामबाबाच्या कृपेन, सांत आंद्रेच्या कृपेन, बाकीच्यांच्या सगळ्यांच्या कृपेन कांय जावना. That is big. एक धाकटळ्या जालें थंय अजून तुमी गेले जाल्यार आमचेच भुरगे तुमकां दिसता जळिल्ले, we have got disabilities खूब दिसता. सो मेन लोकांक कळ्ळें की हो सरकार आमची काळजी करता म्हणून. हो सरकार आमच्या खातीर कितें तरी करता हें सगळ्या लोकांक कळ्ळें आनी लोकांनी खंयच कंप्लेन करनासतना सुरळीत आज काम चालू आसा. आज तुमी पळयलें सगळ्यो तरेच्यो मिशनरीज आज हांगा आयल्या आनी एक मोठें काम हें सांगूंक सोदता हांव. आतांय आनी एकूय सांगूंक सोदता की आज आमी हो ब्रीज जो घेतला तो एक रस्तो पयलींचो रस्तो तसोच चालू आसतलो आनी हो एमर्जन्सी व्हेकला खातीर आसतलो. आज हांगा पळोवपाक गेल्यार हांगा तळें आसा, ह्याय सायडीन वॉटर टेबल हें आसा. सो एखाद्रे पावसान आमकां खंय तरी since it is a water table, water table वाडटा म्हूण आमी तो ब्रिजूच बांदप ना अशें म्हणलें जाल्यार आमी मूर्ख आसतले. सो तें वॉटर टेबल वाडिल्लें आसतना ताका सोल्युशन कशें काडप, आज टॅक्नोलॉजी खूब फुडें पावल्या, आज सोल्युशन कशें काडप तें आमी पळयतात. कित्याक हो आतां जो अंडरपास आसा तो अरावंड 60 to 80 सेंटी सकयल वतलो. सो हो जो रस्तो हांगच्यान वतलो वेवस्थीत, तो वेवस्थीत थंय एलायन जातलो आनी हें वतलो. सो एकाद्रे आमकां थंय उदक थंय लागूंक शकता पावसाच्या दिसांनी, चड करून पावसाच्या दिसांनी. पूण त्या खातीर आमी जाता तितली काळजी घेवन WRD involved आसा, PWD involved आसा, सगळ्यांक आमी इनवॉल्व करून engineer Dilip Kamat involved, we are trying to find out a solution की लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून. पूण हाजे बरोबर आमी एकूय लक्षांत दवरपा जाय की safety of our people is first. एक म्हयनो उदक आसतलें नाल्यार 15 दीस उदक आसतलें नाल्यार 4 दीस उदक तें भरून आसतलें म्हणून 365 दीस लोकांक तें हालान दवरप this is not a हें. सो एक कॉमन हें पळोवपाक गेलें जाल्यार थंय आमी जाता तितलें पंपींग स्टेशन घालपाक पळयता, बाकीच्यो सगळ्यो प्रिकॉशन ज्यो आसा सगळ्यो घेवपाक पळयता. पूण हांव पयलीं सांगलां तशें लोकांचे जीव हो फर्स्ट प्रेफरन्स आनी ताज्या खातीर हो अंडरपास जाला. We are taking all precautions to see that there is no water logging even during monsoon. बाय आतां आमी तूं म्हणटलो तूं होपफूल कसो आसा because this is a low lying area, थंय उदक जातलेंच म्हणून आमी होपफूल कित्याक आसा. गेली 30-40 वर्सां हांगा हांगा बेलाबाय म्हणून वाठार आसा थंय सदांच बुडटालें, every time low lying area आशिल्ल्या कारणान बुडटालें आनी थंयचे जे रहवासी आशिल्ले ते खंय तरी आपलें सामान पोटली घेवन भाड्याक रावताले, आपल्या घरान उदक शिरचें न्ही म्हूण पंप लायताले. सुरेश नायक म्हूण आमचोच कार्यकर्ता आसा तो वर्सान वर्स आमकां ते आपलो ओग काडटालो आमचेर. पूण ह्या वर्सा भितर तांचें कांयच फ्लडींग नाशिल्लें, घोग्यांनी पावस पडलो. एक म्हणजे तुमी पळयलां की 100 जातालो जाल्यार 200 mm जालो, पूण तरी सुद्दां वॉटर लॉगींग जावना. सो त्या एका होपार आमी दामबाबा कडेन मागता की हांगाय बी वॉटर लॉगींग जावचें न्ही. आमचें फूल गव्हर्मेंटाची फूल मशिनरी फूल एडमिनिस्ट्रेशन हाज्या फाटल्यान लागिल्ली आसा आनी we will try to see that people face least problem. ह्या 2 ते 3 दिसां भितर आमी ब्रिजाचे ब्रिज सारको भितर बसतलो. सो लोकांक आयडिया येतली बाबा कितें चल्लां, आमी खंयच्यान वतले, कितें येतलें, लोकांक आयडिया येतली. आनी ताज्या मागीर जो रस्त्याचें काम आसा हो वायडनींग आसा हाका 1-2 म्हयने वतले. वायडनींग खंय मेरेन आसतलो हें इतलोच आमकां पळय आमकां आमकां वास्को भितर प्रॉब्लेम इतलो आसा की we have got no space. So जंय जंय स्पेस मेळटा थंय आमी वायडनींग करपाक पळयता. बाय हें गेलो बुट्याभाटान गेलो हो करतले, जंय जंय मेळटा थंय. वास्को is congested, Vasco आमचे 4-5 किलोमिटरा भितर वास्को सोंपता. सो आमकां स्पेस ना, जंय जंय मेळटा थंय आमी वायडन करपाक पळयता, लोकांक बरी सुविधा पळोवपाक मेळटा. आनी 1-2 दिसां भितर जेन्ना ट्राफीक ओपन जातली लोकांकूच कळटलें की आपूण खंयच्यान वतलो, खंयच्यान आपूण आपली एम्बुलन्स येतली, सगळें कळटलें. One of the best news what we Vascoites are having right now. सांगपाचें म्हणल्यार आमकां लोक पिशान काडटाले म्हणजे कशें करतले तुमी हें, हें लोकांचें विचारप आसतालें सदांच आमी फेस करतले ताजी कशें करतलो रे, म्हाका हांगा तोंड दिवचें पडटालें लोकांक. आतां अक्षरशः लोकांक हें कळून चुकलां बाबा हांगा सद्या काम चालू जाल्लें आसा आनी सद्या ट्राफीक डायवर्जनाच्या नुसार हांगा लोक येयना खरें, पूण लोक हांगा गाडयो पयस दवरून चलून येवन काम पळयतात. म्हणजे लोकांक इतली क्युरियोसिटी आसा खरेंच बाबा हो ब्रीज हो जाता हो आमच्या खातीर जाता हें लोकांक आतां कळ्ळां. आनी हो अंडरपास जो जाता हो एमर्जन्सी व्हेकल अशें जें दाजीन जें सांगलां, पूण बाकीच्योय गाडयो तातूंतसून पास जातल्यो. आनी हातूंत भितर म्हाका एक 3-4 दिसां भितर हो ऑलमोस्ट ते सगळे हे जे बॉक्स कलवर्ट जे केल्या ते तातूंत भितर फिट जावन ऑलमोस्ट दोनूय पाथवे त्यो चालू जातल्यो, वचपाची आनी येवपाची बीन सायड बाय सायड. एक फाटले फुडल्या दिसांनी मागीर तुगेलें हें रोड वायडनिंगाचें काम जातलें. कितें सांगपाची एकूच गजाल, एक बरी गजाल वास्को खातीर घडटा आनी सबंद लास्ट 30 ते 40 वर्सां नंतर हें पयलो एक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो दाजीन आमदार जावन हो हातीन घेतल्या बद्दल खरेंच दाजीचें कौतूक करता तितलें कमी. हांव उलयता अशें म्हणून कित्याक म्हाकाय हांगा लागता अशें न्हू, सगळे लोक तशें उलयतात, हें म्हजें एक सांगणें.